या घराक अकस्मात उजो पेटलो आणि आख्खे गोल लासून गेले. आता आम्ही जिरो म्हणल्यार आमगे कितें आशिल्लें तितलें गेलें, कांयच ना. आमकां आतां आदार कसलोच ना न्ही. उलो मारून मारून ती भिली, तिका भायर सरपाक इतले हे जाले. आकांत दारान तिका उजो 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 त्यो भायर सर. तरीसतान तिका हांवें कितें सांगून कितें करून तिका म्हणलें जे कितें मेळटा तें आंगार घाल आनी भायर सर. सांताक्रूज वाठारांत घराक उजो लागून पै घराब्याचे घर उज्यान जळून खाक जाल्ले. घरातली एक बायल मनीस उज्यान हुलपून जखमी जाल्ली. घराब्याची आर्थीक परिस्थिती बिकट असून पंचायत सरकार तशेंच हेर कोणेय मदत करची म्हूण घरच्यांनी मागणी केल्ली. रावते घर आनी सगळें कितें जळून गेल्ल्यान ह्या घराब्याचेर मोठें संकश्ट आयलां. ह्या वेळार सेंटेने कपेलाचे वांगडी आनी काबेसा गांवाच्या लोकांनी एकठांय येवन तांकां मदत करपाक फुडाकार घेतलो. पळोवया पुराय बातमी. हाजो गोवांनी आमी चौगांच रावताले आनी ती दोगांय त्या घरा रावताली. हे आनी तिजा तेजी हें कितें आहा सिट्युएशन कितें आहा ती आतां कोणी जीएमसीन आहा ती आशयाचे तिजी मातशी कंडिशन अशी म्हणून सांगलेले पयलीं आमकां क्रिटिकल आहा म्हणून. तिजी सगळी तोंडाक तें हें गेलो, दुल्ल गेलो, हांगा सगळी तिला तोंड सगळें कंप्लीट तिजें हें जालां. पांय तिजी पंची कंप्लीट गेल्या, ही सायडी तिजी सगळी हें जाल्या. हात बीन तिका कंप्लीट पॅक करून दवरल्या. म्हणजे जीएमसी कोणाकूच सोडिनात तिका पळोवपाक. आमकां आतां आदार कसलोच ना न्ही, म्हणून आमकां आदार करपाचो, हें आमगे घर उबी करपाक. आतां आमी जिरो म्हणल्यार आमगे कितें आशिल्लें तितलें गेलें, कांयच ना. आतां हेतूंतल्यान आतां आमी उबी जावपाची, म्हणून आमकां लोकांनी सगळ्यांनी आदार करपाचो. या घराक अकस्मात उजो पेटलो आणि आख्खे गोल लासून गेले. त्या पासत आमी एक निश्चय केला, तांकां ह्या गोच्या आमच्या भाव भयणांक हेल्प करूंक आमी फुडें सरल्या. कित्याक आयज तांचें आख्खें घर काबार जालेलें आसा. सुमार 70 लाखाचे तांकां लुकसाण जालेलें आसा. तांचे हांगाचे भांगार तें सगळें मेल्ट जावन गेलेलें आसा. 3 फ्रिजी आनी 3 वॉशिंग मिशिनां लासून गेलेलीं आसा. आनी भितरलें कितें सगळें आसलें तितलें लासून गेलेलें आसा. हांव पयले सुवातेर शाबासकी दिता आमच्या सेंट एनी कपेलाचे वांगडी आहा पळय ते. त्या वांगड्यांनी आयतारा दीस मिटींग गेल्ली आनी मिटींग घेवन तेणी कपेलान आमच्या वाड्यांतले क्रिस्तांव भाव भयणां आसा आनी हिंदू भाव भयणां आसा, तांणी पयशे कलेक्ट केले आनी खूब जाणांनी पयशे दिले. आयतारा दीस सुमार 2,25,000 सुमार एकठांय केलेले. हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वाड्यातल्या भाव भयणांक की तांणी हो निशय घेतलो आमच्या ह्या भाव भयणांक आदार करपाक. कित्याक चड गरजेचें आसलें. आयज ह्या घरांत 3 जाण भाव आसले आनी 3 जाण तांच्यो बायल्यो. तितूंतले 2 जाण तांचे घोव भायर पडलेले आसा आनी आयज एकली बायल तेंची आशा आमचे जी गुरुची बायल ती हॉस्पिटलान पडलेली आसा, ती लासलेली आसा. तशेंच दुसरी भावाची बायल ती उजो पेटोवन जनेलेल्यान उडी मारली, तेज्या हातीक मार बसोन ते आमचे मदें आयज हांगासर आसा. आनी तांची दोगांय धुयो ह्या घरान सगल्यांक चेडवांच आसा आनी कोण कामाक वचना, तो तांकां कसलोच आदार ना. त्या पासत आमी फुडें सरल्या ताका हो आदार करपाक आनी तांचें घर हें धाकटुलेशें तांकां बांदपाक हेल्प करपाक. आनी सगळ्या आख्ख्या गोंयान, आख्ख्या इंडियेक, आख्ख्या संवसाराक, आख्ख्या युकेक जावं ऑस्ट्रेलिया जावं अमेरिकाक आमचे गोंयकार भाव आसा तांकां हें गमतलें. हो QR कोड केलोलो आहा आमी कॅनरा बँकीचो. सो त्या कोडाचेर कोणेय पयशे घाली येता, फुलना पाकडी घाली येता, कितले जाय म्हूण नाका, फुलना पाकडी घाली येता. सकाळी हांव पयलीं 2 सुमार डेली म्हाजें रुटीन आसता. हांव 2 सुमार म्हणजे 2 जेन्ना जाग येता तेन्ना हांव भायर सरून असो भायर वचून मुतोन भितून येवन परत तें रुमान न्हिदता. तसो हांव सदीच्या वशेन येवन उठलो आनी भायर गेलो, येयलो, मुतोन भितर येवन बेडरूम ओपन करून परत भितर बसलो. कितें जेम येना म्हूण मातसो मोबायलाचेर हें करतालो. मोबायल हे जातकूच परत परत जेम येता म्हणून न्हिदलो 2 सुमार. तेच्या मागीर सारके 3:30 सुमार कितें
लाईट गेली म्हणून माझी चली उठली आणि त्या चलीक म्हणाले धुवर बेडरूमान दिसूंक लागलो. तेन्ना ते धुवे म्हणाले डॅडी मम्मी उठा म्हणाले रुमान से धुवरसो दिसता. हांव उठून भायर जसो हे करता दोळे उगडून पळयता जाल्यार रुमान खरोच धुवर. मागीर बेडरूमाचें दार उगडें करून हांव ह्या रुमांतल्यान भायर बेडरूमान सोडून ह्या रुमान असो भितर सरता त्या कॉर्नराक म्हाका न्हू असो धुवर उजो वयर सरतालो दिश्टी पडलो. हांव तसोच फुडें धांवन गेलो मातसो फुडें वचून कितें तरी जाला म्हणून पळय जाता 2 सोफा सेट आसले. आमचे सोफा सेट पेटपाक चालू जाल्ले आनी पेट्टा म्हणल्यार त्या बेडरूमान उजो घेतलो. म्हणजे माझ्या फुडल्या बेडरूमान म्हाजी भाभी आसता व्हडली भावाची बायल. कितें मागीर तिका आतां काडपाक जाय म्हणून म्हाका हे सिडीन वचपाक मेळना म्हणून परत रिटर्न आयलो आनी आमच्या मिसेसीक आनी म्हाज्या चेडवाक काळोख आसलो कांयच दिश्टी पडनासलें. तशेंच आनी तिका घेवन हांव भायर सरलो. भायर सरता आसतना म्हाजी मिसेस भायर फाटल्या सायडीन आमचे वाटपाक एक फातरी आहा त्या फातरीचेर पडून तिच्या रायट हेटाक एल्बो हे जालो दुखलो म्हणून तर आतां ऑपरेशन करून गेले तर एल्बो फूल तेजो ब्रेक जाला तेजो फुटलो. म्हणजे आजो प्लेट बी घालून तिका सारकी करून तेंच्यांनी आयज ताका 2 दीस जाले ताका डिस्चार्ज दिवन घरा हाडला. कितें तांकां फुडल्यान धरून हांवें मागीर फुडलें दार मोडलें. फुडलें दार मोडून हांवें भाभीक उलो मारून ती भिली. तिका भायर सरपाक इतलें हें जालें आकांत दारान तिका उजो त्यो भायर सरना. तरी आसतना तिका हांवें कितें सांगून कितें करून तिका म्हणलें जें कितें मेळटा तें आंगार घाल आनी भायर सर. ती जशी भायर सरली म्हणजे उज्यांतल्यान भायर सरता आसतना म्हणजे इंगळे पडलेले न्हू तिच्या पांयांक बियांक लागले आनी ते धाकटेच कितें कपडो मेळोन ते माथ्यार घातलेले न्हू ते फुडलें तोंड सगळें तेजें लासलें. हातीची फ्लेम बसली ती आनी पांयाचेर बी सारकी ती तशीच भायर सरली आनी भायर गेली. ती भायर सरतात म्हाका मातशें एक सुचलें म्हणजे कितें तरी घरान घडलां तें आतां तें कितें निवारण करपाचें म्हणून हांव भितर आयलो. म्हाजो भरलेलो सिलिंडर ह्या रुमान आसलो आनी तो डिस्पोज केलो काडलो सिलिंडर आनी भायर उडयलो. तसोच मागीर परत भितर येयलो हांगा सिलिंडर आसली अशें 3 सिलिंडर हांवें काडून पयलीं भायर उडयले. ते एका घराक लागून आनी 4 घरांक मार बसचो न्हू म्हणून. कितें तेच्या मागीर हांवें भायर वचून फायर ब्रिगेडीक फोन केले मागीर गोवा पुलिसाक फोन केले. तेच्या मागीर ते आयस्ता सगळे जाण येवंक लागले. कित्याक आमच्या वाड्यार येवपाक फायर ब्रिगेडीक खूब टायम लागता कित्याक वायरी आमचो रस्तोय नेरो आनी वायरी सकयल भितर येवंक मेळना. मागीर कशेंय करून आमचे कोण मागीर थोड्या टायमार पावले. तेंच्यांनी मागीर फायर ब्रिगेडी फाटल्या सायडींतल्यान रीच बिल्डरांनी हितून हाडून थंय दवरून थंयच्यान पायपलायन हाडून हांगा हाडून मागीर उजो पालव तितल्या म्हणल्यार आमचो उजो हे सायडीन पावलो किचनान बसून आनी आख्खें घर लासून काबार जायत येयल्लें.